तुमकां सगळ्यांक येवकार गोंयभर भायल्यान जे बिल्डर येता हे गोंयची पंचायत, गोंयची डिपार्टमेंटां, TCP आनी गोंयच्या सरकाराक कशे विकते घेवन आपली इल्लीगल कामां करता हे दाखोवपाक आयज आमी नेरूल ह्या गांवांत येयल्ले आसा। एक कंप्लेंट जी आमी कितली वर्सां फाटीं ह्याच एका बिल्डिंगेचेर मेगा कन्स्ट्रक्शनाचेर घातलेली की एका ल्हानशा वाड्याचेर रोहन आसा, रोहनान आमच्या कंप्लेंट घातली ह्या प्रोजेक्टाचेर आनी कंप्लेंट घालून पंचायतींनी कंप्लेंट केले, TCP कंप्लेंट केले, सगळ्याक केले, मागीर इन्स्पेक्शन जालें, इन्स्पेक्शन जावन मागीर ह्या प्रोजेक्टाचेर 6 मिटरचो रस्तो ना, ज्या रस्त्याचेर आमी जे उबे आसा 3-3.5 मिटरचो जो रस्तो आसा हो 6 मिटरचो रस्तो आसा। काम केल्ले चालू केल्ले बिल्डिंग 1-2 फ्लोराची तेन्ना जाल्ली ते आसतना तेन्ना मागीर कंप्लेंट आमी घातले तेन्ना ते बंद जाल्ले, तेंचे परमिशना ते रिवोक जाल्ले। आता अशें जालें की ते जाल्या उपरांत मागीर काम कितले वर्सां बंद उरल्या उपरांत मागीर TCPन तेंकां परते परमिशन दिलें, जे तेंकां रिवोक केल्ली ऑर्डर आसा पळय ती तेंच्यांनी काडून तेंकां करचो आनी मागीर कंप्लिशन ऑर्डराक तेंच्यांनी एप्लाय करचें म्हणून। आता हे बिल्डिंगेचें काम नॉन स्टॉप चालू आसा। हे भायल्यान बिल्डर येतात आमच्या वाड्याचेर, आमच्या गांवांत आनी आयज कितें दादागिरी करता, खंयच्या लेवलचो फ्रॉड करता, खंयच्या लेवलची इल्लिगेलिटी करता हे तुमकां दाखोवपाक आमी येयल्ले आसा। काल आमचो रोहन ह्याच स्पॉटाचेर येवन ह्याच सायटीचेर येवन रोहनान लायव्ह व्हिडिओ गांवांत आमच्या उदक वचपाक जायना म्हणून। आयज होच नाला आसा तो पुरोवन हांगा रोडाची वीज चड आसा अशें दाखोवपाचें षडयंत्र ह्या बिल्डराचें चल्ललें आसा आनी हे हितून सगळे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व आसा, सगळे जाण इन्वॉल्व आसा। आमी कित्याक म्हणटा, कित्याक आयज जर दुसरे डिपार्टमेंट ना जाल्यार पंचायत हितून जर इन्वॉल्व नासली जाल्यार हे काम ते बंद करपाचें, आमकां येवपाची गरज पडची नासली, रोहनाक येवपाची गरज पडची नासली। हांव तुमकां ही तेंची एक टेक्निकल ऑर्डर आसा, ही तेजे पयलीं तेंच्यांनी दिल्लें स्टॉप ऑर्डर जी काडलेली ती काडली तेंच्यांनी, विड्रॉ केली एंड टेक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर रिफर्ड एट प्रिएम्बल 1 स्टँड रिस्टोर्ड, म्हणजे जे टेक्निकल ऑर्डर तेंकां पयलीं दिल्ले ते रिस्टोर केले तेंच्यांनी, म्हणजे ते आसा तशें चालीक लायलें विथ कंडिशन। आता कंडिशन कितें आयका, that the applicant shall develop the access road to his property, म्हणजे जो रोड इश्यू ऑफ कंप्लिशन ऑर्डर, म्हणजे कंप्लिशन ऑर्डर एप्लाय करच्या पयलीं तेंच्यांनी हो रस्तो करपाक जाय। आता परिस्थिती अशी आहा की फुडल्यानच्यात रोड आसा पळय तो बारीक आसा, तो 2.5 ते 3 मिटर मॅक्झिमम 3.5 मिटरचो रस्तो आसा, दोनूय सायडीन लोकांचे प्रॉपर्टी या घरां। थंयच्यान हो रोड हांगा ते प्रॉपर्टी कडेन येता, हांगा तेंकां कितें जालें, हांगा तेंकां नाला मेळ्ळो आनी हो नालाचे वीथ ऑलमोस्ट 2 मिटर तरी पळोवपाक सोदता की प्रॉपर्टी फुड्यान जर 6 मिटर रोड जालो जाल्यार आमकां परमिशन मेळचें म्हणून। कायदो कितें म्हणटा की फ्रॉम स्टार्टिंग टील तुज्या प्रॉपर्टी मेरेन, मेन रोडा वयल्यान ते तुज्या प्रॉपर्टी मेरेन जो रस्तो आहा पळय तो रस्तो मिनिमम 6 मिटरचो आसपाक जाय। पूण आयज गोंयान अशें चल्लां, हे TCP डिपार्टमेंट इतले फ्रॉड जाल्ले आसा, इतले फोटींग जाल्ले आसा, इतले करप्ट जाल्लेले आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ विश्वजीत राणे, जो स्वता आता CM जावपाक सोदता, अख्ख्या इंडिया भर भोंवन इंटरव्यू दिता। ह्याच्या डिपार्टमेंटान आयज अशें चल्लेलें आहा की हे फ्रॉड करपाक तेंकां सपोर्ट मेळटा। 6 मिटरचो रस्तो नासतना तेंनी हांगा परते तेंकां जे रिवोक केल्ली ऑर्डर तेंच्यांनी रिस्टोर केली, टेक्निकल ऑर्डर रिस्टोर केली, तेंकां बांद म्हणून सांगले। जेन्ना रस्तोच ना जाल्यार तेंकां हें काम रिस्टोर करपाक दिले तरी कित्याक, हें पयलें स्वत। मागीर तूं कंप्लिशन ऑर्डरचे सेकंडली म्हणजे तूं तेका रस्तोच ना बिल्डींग बांद म्हणून सांगता, रस्तो नाच पयलीं तेका रस्तो, हायकोर्टाची ऑर्डर आसा की पयलीं रस्तो बांदपाक जाय, रस्तो पळोवपाक जाय, एक्झिस्टिंग रोड आसपाक जाय, मागीर ते बांदपाक जाय। आता हो जो व्हाळ आसा पळय ह्या व्हाळान अख्ख्या गांवचें उदक हांगल्या पयशांनी हे तो काम करता। स्वताच्या आपल्या बापायचो फात कसो आपल्या गोंयान हांगा आमच्या गोंयान येयला आनी आपल्या बापायचो फात कसो हांगा तो हे आमचो व्हाळ आसा तो पुरयता। आता व्हाळ हो पुरयत जाल्यार जातलें कितें, आता तेंच्यांनी कितें केलां, काल ऑलरेडी हांगा कॉन्क्रीट तेंच्यांनी सकयल तेंच्यांनी एक वॉल तेंच्यांनी बांदलेली आसा, कॉन्क्रीट वॉल तेंची हायट ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1 ते 2 फुटाची तेंच्यांनी वॉल बांदले। आता ती वॉल जेन्ना रोहनान काल एक्सपोज केले व्हिडिओ, आख्खे वॉल ती लिपोवपाक लागून फूल व्हाळ तेंच्यांनी मातयेन पुरयला आनी हे मातयेन पुरयल्या कारणान आता कितें जातलें, आता जर पावस येयलो जाल्यार ते उदक फुडें व्हाळान वचपाचें ना, सगळें उदक हांगा ब्लॉक जातलें आनी आख्खे फाटल्यान जे गांव आसा, फाटल्यान वाड्यार जी घरां आसा, ह्या पॉयंटाच्या फाटल्यान जी घरां आसा ती सगळीं घरां बुडपाक चालू जातली। जी परिस्थिती तुम्ही आज म्हापसा खोल्ले पळयतात
गिरी पळयतात आनी अशे कितल्याशाच वाठारांत तुम्ही जे पळयतात बिकॉज व्हाळ बारीक जालो, व्हाळाचेर कन्स्ट्रक्शनां जाली, नाला पुरयले म्हणून जे जाता पळय तेका लागून तीच परिस्थिती आयज नेरुलच्या गांवांत जावपाची आहा. लोकांक इतलेंच सांगपाक सोदता की अशें जर तुमकां दिसता की ह्या बिल्डिंगे फुड्यान व्हाळ पुरयले आमचें कितें वयता म्हणून जाल्यार तुमकां सांगपाक सोदता की हो व्हाळ जर तेंच्यांनी आतां पुरयलो ऑलमोस्ट पुरयल्लोच आसा, जर तेंच्यान तो रिस्टोर करूंक ना, जर तेंच्या म्हणून आडोवपाक शकना. कित्याक हो जो ड्रेन वॉटर हे आसा, जो नाला आसा पळय, हो व्हाळ आसा पळय, हो सामको व्हडलो आसा आनी हांगा तेची वीथ ती मेंटेन जावपाक जाय. आतां हें सगळें चलता आसतना पंचायती कडेन आन्सर ना, WRD कडेन कसलें आन्सर ना, TCPन तांकां हांगा परमिशन दिल्लें आसा. आतां आमी हेचेर लिगल कंप्लेन ऑलरेडी आमी केल्ली आसा. आयज आमी आतां पुलीस कंप्लेन वचून करतले की हो दिल्लीकार येयलो आनी हांगा आमची पब्लीक प्रॉपर्टीची आमची वाड लायली, डॅमेज केली आनी आमचे जीव तेणी रिस्कान घातले. आयज जर फ्लड येयलो जाल्यार फाल्यां आमचो जीव तो रिस्कान आसा. तेका आसा हांगा रस्त्याचो प्रॉब्लम आसतना हेका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें कशें? हे सगळे गजाली आसतना आमचो इतलो डिमांड आसा की हो जो नाला आसा हो रिस्टोर जावपाक जाय, सो दॅट लोकांची बुट्टी येवपाक जायना आनी इलिगल प्रोजेक्ट आहा ते स्टॉप जावपाक जाय. तुम्ही सरपंचाक विचारले, सरपंच कितें म्हणटा? हांव त्यांचो एस्टिमेट जावं तेंचे कडेन कांयच नाशिल्लें आनी तुमी येवन डायरेक्टली हांगासर व्हाळान मदीं जेन्ना हें करता पळय, सरपंच म्हणपाक लागलो आय वील लूक इनटू इट. हांव पळयतां कशें कितें जालां तें. रेजोल्युशनाक घेतलें, तांकां सांगलां व्हाळ येदें व्हडलें आसा हें पुरोवपाचें ना आनी 5 ते 6 जशें मनोजान सांगलें की 5 ते 6 रेजोल्युशनां डेट वायज बसून आहा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी पंचायतीकूय विचारूंक शकता कशें जालें तें. कित्याक 2021 ज्यो कंप्लेंट्स आसा पळय तांकां टायम टू टायम सेक्रेटरीक सगळ्यांक पंचायतीन सगळ्यांक कळयता आनी हे फक्त जेन्ना आमी कामाक लागून खंय जाल्यार काल येतलो आहलो तो, काल येवना हांगासर तो. हो इशू ग्रामसभेकूय येयल्लो न्ही? ग्रामसभेकूय सगळे 5 ग्रामसभेक रेजोल्युशन आसा ही आतां. कित्याक हे असले इलिगल प्रोजेक्ट आमी जेन्ना दाखोवन दिले, हायकोर्टाची ऑर्डरी आसा ह्यो सगळ्या लोकांक दाखोवन दिल्यो की 6 मीटर रोड कंपल्सरी आसपा जाय, तेन्ना तुजे प्रोजेक्ट हे पास जातले म्हणून. ते मागीर टेक्निकल क्लियरन्स कितें, पण हे जेन्ना हांगासर TCPचे बसून रोड ना त्या म्हणसर कांयच जावपाक जायना. पण काल जी भानगड जाली की पयर रातीक तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें. कित्याक चोरपणां करपाक जाय आशिल्ली? हो आतां एडजॅक्ट रोड कितको आसा? हो तुमी पळोवंक शकता, हांगा सिंगल गाडी सुट्टा ह्या रोडाक. हांगासर गाडी वता खंयच्या तरी जागा आसा जाल्यार सायडीक रावची पडटा. मॅक्झिमम 3 ते 3.5 मीटर 3 ते 3.5 त्याच्या मीटर वयर रोड ना. तुम्ही दाखवू शकता नाल्यार मुद्दाम हांगासर. आणि एक इम्पॉर्टंट गजाल की आमी आयज हांगा येवपाचें कारण इतलेंच की ह्या प्रोजेक्ट जेन्ना बंद पडलो, बंद आमी उडयलो, जेन्ना तेका विश्वजीत राण्यान हांगा परमिशन दिवन आमी चॅलेंज करता की ह्या प्रोजेक्टाचेर ना आनी खंयच्याय प्रोजेक्टाचेर आमी जर 1 रुपया सुद्धा घेतला, तुम्ही दाखोवचो की आर्जीन पयशे घेतला ना आर्जीच्या भुरग्यान पयशे घेतला. आमकां आमच्या भुरग्यांचेर इतली गॅरंटी आसा की भुरगो आमचो नाल्यार जो रेव्होल्युशनरी आसा तो केन्नाच कंप्लेंट घालून पयशे घेवपाचो ना. आनी आमकां जर पयशे घेवपाचे आसले, आमी जर ह्या बिल्डरा कडल्यान पयशे घेतलेले जाल्यार आमी ह्या बिल्डरा कडल्यान पयशे घेवन तुमकां 20 रुपयाचे नाल वाडपाचे. एक्सटॉर्शन करता, नोटबुके वाडटा, एक्सटॉर्शन करता आनी कसले कॉम्पिटिशन दवरता. हे सगळें आमकांय करपाक जाताले जर आमी पयशे घेतलेले. जेन्ना आमी हे करिना हेचो मिनींग की आमी हांगाल्यान पयशे उखलिना आनी आमकां उखलपाचें ना. आमकांय कोणाक 20 रुपया नाल वाडपाचे ना, आमकांय कोणाक असले नोटबुके वाडपाचे ना आनी आमकांय कसली कॉम्पिटिशनां दवरपाची ना हेंच्या कडल्यान पयशे घेवन तरी. सो लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की आयज जे तुमच्या हे सालिगांव मतदारसंघात चल्ला, निल्ला गांवांत चल्ला, आयज हे बिल्डिंगे येता हांकां प्रत्येकाक जातलो, जेन्ना जातलो तांकां कळटलो. जर तुमकां हेचो इफेक्ट कितें आसता कळपाक जाय जाल्यार मातशें खोर्ले वचा, खोर्लेच्या लोकांक विचारा म्हापसा, ते तुमकां सांगतले पावसान तेंची हालत कितें जाता. मनोज बाब, फाटल्या दिसा जेन्ना ग्रामसभा जाल्ली न्हू तेन्ना ते कन्स्ट्रक्शन कसले तरी आसले. सो पंचायत म्हणटाले की सेक्रेटरी म्हणटालो की आमकां मॅक्सिमम 1 मंथ खंय तरी ते आडोवन दवरपाक मेळटा, तेच्या फुडें तांकां मेळना. पळय कितें हेचेर हांव मागता अजया कडेन की अजयान हेचेर कायद्यान सांगपाचें की पंचायतीक जेन्ना टेक्निकल क्लियरन्स येता तेन्ना पंचायत खंयच्या रायटान तें रिजेक्ट करपाक शकता. 2 गजाली आहा की ते दवर पयलीं ते म्हणटा ते पयलीं पोर्टलँड मिटिंगेक ते वयता, ते वटेन ते मागीर इन्स्पेक्शन डिसायड करता. सो तेंच्यानी रोड अवेलेबिलिटी मागीर इन्फ्रास्ट्रक्चर अवेलेबिलिटी मागीर असले जे कितें बायो आसा नाजाल्यार सेवेज इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें तेंच्यांनी पळोवपाक जाय. ओपन स्पेसीस पळोवपाक जाय. मागीर पार्किंग आतां तुमी थोडे जाण कितें करता, पार्किंग सगळ्यांक पयलीं हेल्थाचें येता, मागीर WRDचे येता, मागीर TCPचे लास्ट पंचायती कडेन येता की गांवची सगळें डेव्हलपमेंट ना खंयचे कितें कितें आतां गांवांक पंचायतीक खबर आसता म्हणून लास्ट पंचायती कडेन